आमी आसा आतां सांतिनेज आणि तुम्ही पळोवंक शकता एक फाटल्यान गाडो आसा म्हणजे स्टॉल आसा तो भजी वडा पाव बी विकता आणि अशी गजाल जाल्या की ती जी बायल आसा ती कंज्युमर गॅस ना वापरता थंय चुलीचो यूज करता. तिजें म्हणणें इतलेंच आसा की गव्हर्मेंटान हाजेर कितें तरी तोडगो काडचो आणि हे त्रास जे आसात ते कमी जावचे. गॅसीची जर समस्या सुटली न्ही जाल्यार आमी ह्या त्रासांच्यान सुटतली आनी आमचे बरो बिझनसूय बरो चलतलो त्या त्रास पण हे जे आसा न्हय कितें म्हणटा ते हे चड टेस्टी आसता कंपेर्ड टू LPG. टेस्टान कितें मीठा होता चड मेहनत आसता म्हणटकीर टेस्टी आसतलेच. पण जे उज्यान आमी पयलीं अशें लाकडांनी करताले ताका म्हणटाले टेस्ट आसली चड अशें सेम जशें तुमी फील करूंक शकता अशें म्हणजे टेस्टी आसता बट बिझनसाक मातसो प्रॉब्लेम जाता कित्याक बिझनस म्हणटकच फास्ट मुवमेंट जावपाक जाय सो मातशें आमकां स्लो करचें पडटा. एक पळोवंक लक्षांत येता पयलींच्या हातून जे जळू यूज करताले आनी तातूंत धुंवर स्मोक पोल्युशन जातालो आणि वेरेस कंज्युमर जे गॅस वापरताले तातूंत काम फास्ट जातालें. तातूंत तांचें म्हणणें आसा की हे जे जळू वापरता तातूंत काम स्लो जाता आनी कस्टमराक रावचो पडटा. पण कंज्युमर गॅसान हें जाता की काम फास्ट जाता आनी कंज्युमराक चड वेळ रावचो पडना. सो हातूंत तुमी चिंतूंक शकतात की कसो इश्यू आसा तो आनी बिझनसाक हांचे फुडें कितें जावपाचें आसा तें. सो गव्हर्मेंटान हाजेर विचार करचो आनी ही जाता तितल्या बेगीनच्या बेगीन ही कंज्युमराची गॅस जी आसा ती तांकां पुरवठो करून दिवची. द गोवना खातीर हांव नारायण पिसुर्लेकर.